50 वर्सां आदीं सेंट मदर ट्रिजा हाणें चालू केल्लें हें मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हाचें हें गोर पणजे हांगा बंद जातलें. मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हाचें हें गोर एप्रिलाचो म्हयनो सोंपता म्हणल्यार बंद जाता. पुर्तुगेज काळार 1910 ह्या वर्साक हें गोर एक ट्रस्ट असिस्तांसिया हे दुर्बळ लोकांक रावपाक पुर्तुगेज हाणें बांदलेलें आनी हाका स्वयंसेवक आदार दिताले. ताच्या उपरांत 1976 वर्साक असिस्तांसिया ट्रस्ट हाणें हें गोर सेंट मदर ट्रिजा हाचे मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हाका 50 वर्सांचें लीज म्हूण दिल्लें. ह्या गोरांत 3 बाग आसलोले. पयलो बाग आंकवार बायलांक, दुसरो बाग आवय बापूय नासलोल्या भुरग्यांक आनी तिसरो जे कोण मेंटल आसलोले तांकां. ह्या गोरांतसून सुमार 500 मायज भुरगे जायतीं भुरगीं नासलोले फामिली हाणें पोसल्यात. कांय जाण भायल्या देशांत पावल्यात आनी सर्वीस करतात आनी ही बातमी आयकल्या उपरांत दुखेस्त जाल्ले आसात. एप्रिलाच्या 28 तारखेक म्हणल्यार हांगा आसलेले सुमार 40 जाण जायते जाणटेले मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हाच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी जशे कारांबोली, कोटोदी, फातोर्पा आनी केपें हांगा आतां आसरो घेतले. आमकां खबर मेळ्ळें ते प्रमाणे कांय वर्सां जालीं असिस्तांचे हो चॅरिटेबल ट्रस्ट हाणें ह्या मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हाचेर भरपूर दाब घालपाक सुरू केल्लो तांकां हांगासून भायर काडपाक, अदीक करून ह्या प्रायम जाग्याचो फायदो घेवपाक. आतां पळोवचें पडटलें खंयचो बिल्डर कितल्या वयर हांगा इमारत बांदतलो ते. गोरदार नासलेल्या हांकां सेंट मदर ट्रिजा हाचें हें मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हांगा आसरो मेवतालो. पूण दुडवांची आशाक लागून मनीस केन्ना कोणाक विसरतलो तें फकत देव जाणा.